YouTube फॅमिली असं समजता तुम सगळीं बरी आहाय आणि तुमकां सगळ्यांक मागीर म्हजो येवकार ह्या आमच्या YouTube चॅनलान आणि हांवें आतां उठून फ्रेश बी जालें आनी सान बीन मारली आनी आतां ब्रेकफास्ट करतलें. ब्रेकफास्ट आयज मामान कितें भाकरे कितें दाळा पिठाचो तो खातलें आनी मागीर तुमकां मागीर आयज नुस्तें बी घेवपाक आहा. सो ते नुस्तेकार येतलो 9:30 म्हळ्यार आनी गलू हेचे सुपाचे न्हिदोन आहा तेगे काल टी शर्ट काडलाय रातीर दाखय तुमकां. हाय गलू, हाय गलू, वॉट गलू डुईंग? गुड मॉर्निंग एवरीवन, से गुड मॉर्निंग एवरीवन. कम लेट्स हैव ब्रेकफास्ट मेरे, लेट्स हैव ब्रेकफास्ट कम. आनी ब्रेकफास्ट बीन करता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी दाखयता कितें करता तें हांव मुखार. मगे ब्रेकफास्ट भाकरी आनी चय चाव आनी सोयेची पीठ घालून इल्लीशी सोय घालून करता ती म्हागे फेवरेट ती. सो मामान आयज म्हाका सकाळी धाडली ती. ओके, हांवें ब्रेकफास्ट केलो आनी ब्रेकफास्ट करून नुस्तेंय गेलोलें आनी तें हांवें साफूय केलें आतां. तितून हांवें चल गेलो कडेन सोमतें साफ करता आनी दवरता म्हूण आनी दाखयता तुमकां कितें. ताचे बारीक ताली घेयले आनी लेपो हे फ्राय करपा दवरलें आनी ते वता फ्रिजान दवरले साफ करून आनी हे ताल्ले कोडयेन घालपाक. आनी ती ताल्ल्याची हांव ग्रीन कोडी करतलें कित्याक अशें करून बारीक ताल्ले जाल्यार तेजी कोडी बरी लागता. आनी तूं म्हणटल्या सदां ग्रीन कोडी हांव चला तशें करून खाता म्हणून कित्याक म्हाका न्हू सोये कोडी चड बरी लागना. आतां न्हू पयलीं सावन भुरगींपण आसतात म्हाका सोये कोडी चड लायक अशें करून जायना पयलीं. ताका लागून हांव तेश कोन्न आमसोल या फिर बेश्टी ती रेड कोडी करता हेजे विथावट सोय तेश कोन्न आनी तशी करून खाता पयले सावन आनी केन्ना चुकोन करता आतां कोडी. आनी आतां ताका मीठ बीन लायता आनी मागीर रांदता. अजून चेंज पासून केलें नाय सोमतें आतां रांदून हांव न्हांवन चेंज करतलें. सो ताका लागून आतां मीठ लायता मसाला बी लायता आनी दवरता. आयज लंचान काल ती पालक भाजी हाडून ती करतलें इल्लीशी सोय घालून ती वॉश करून दवरल्या आनी चोय धालूय इल्लीशी सोकून दवरल्या वॉश करून ती दाळूय घालतलें आनी म्हणटून नुस्तें ताका मसाला लायला आनी हेचो ताल्ले ताकाय मीठ लायन दवरला. आनी आयज भाजी रायस कडी आनी फीश फ्राय आनी गलू हेंचो कोणा सोदता तें म्हाका खबर ना. गलू एशो आतां हांव पयलीं फ्रूट खाता आनी मागीर चयता कितें करपा तें. हांवें ऑरेंजीस कट केले 2 आनी हांव तीच खाता. हांवें रांदपाक स्टार्ट केलें आनी हांवें पयलीं भाजी करपा दवरल्या. ऑनियन आनी ती दाळ पयलीं शिजयता आनी मागीर ती मातशें शिजलें म्हणटकूच मागीर ती कट केलो आहा ती वेजिटेबल घालता हांव कित्याक ती भाजी उदक काय घालपा न्हू सो ताका लागून हें पयलीं शिजयता. तें शिजलें म्हणटकूच हांवें आतां भाजी घायल्या आनी ती आतां स्लो हेचेर दवरता. सो ती थिंगा जातली मागीर जावचे टायमार मागीर इल्लीशी सोय घालता तितून आनी हाची रायसूय दवरला हांवें करपाक. म्हगेली भाजी ऑलमोस्ट जाली तितून सोयी घातले हांवें आनी हांवें ते दुसऱ्या आयदनाक ट्रान्सफर केले आतां ते चड व्हडलें जाता म्हूण आनी आतां भाजी जावन म्हाका सामकी कोडी करपाक जाता. ओके, मुगे रांदून बीन जालें हेंचें आतां आनी 1 o'clock जावन गेली आनी नुस्तें फ्राय करपाचें उरलां तें हांव मागीर करतलें. आनी आतां हांव न्हावपाक वयता. म्हाका साक गरमी जाता कितसो न्हू खबर ना म्हाका. AC घालून दवरलें आतां रुमाक आनी आतां हांव पयलीं न्हांवता आनी मागीर सोमतें नुस्तें फ्राय करता आनी मागीर जेवतलें. कित्याक तें मातशें गरम गरम खायल्यार बरें लागता. थंड जाल्यार मागीर म्हाका बरें लागना तें. सो ताका लागून आतां हांव पयलीं न्हांवपाक वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हांव चोय न्हांवन बीन फ्रेश जालें आनी हांवें चोय नुस्तें बीन फ्राय करपा दवरलां आनी म्हगे लंच दाखयता आनी आतां लंचूय करतलें. 1:30 जावन 1:45 जाली. सो ताका लागून नुस्तें फ्राय केलें आनी आतां हांव पयलीं न्हांवलें बरें फ्रेश जालें आनी आतां दाखयता तुमकां म्हगे लंच कितलें. रायस ती म्हगेली भाजी हेची पालक भाजी आनी कोडी ताल्ल्याची आनी फीश फ्राय जाता ताका इल्लोसो रवा लायला आनी सोमतें मागीर आतां लंच करून मागीर आतां मातशें कोत रेस्ट करतलें आनी मागीर सोमतें इवनिंग मेळटा तुमकां लंच बीन करून. गुड इवनिंग एवरीवन. सो तुमकां आफ्टरनून मेळ्ळो तें आतां सोमतें इवनिंग मेळटा हेचो लास्ट एंडींग घेता आनी कांय केलें ना. उठोन मागीर हे च्या पिलें हांव इवनिंग आनी मागीर न्हांवलें आनी हांवें बेगीनूच न्हांवलें
And that's it for today. आणि आयज आमकां एक बर्थडे शाउट आउट आसलेलो शनाया फ्रॉम बनावली. तेगे सनेम म्हाका सारकें एग्जॅक्ट खबर ना. फेरांव कितर तशी कितें आहा थिंगा. सो हॅपी बर्थडे शनाया. मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव, हॅपीनेस एंड गुड हेल्थ एंड एन्जॉय योर डे. आनी म्हगे हजबंडान तुका एक सॉंग म्हणलां तें घालतलें, तें आयकतो. एंड थँक्यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट. आणि तुमकां आमगे व्लॉग लायक जाल्यार प्लीज टू लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब टू आवर चॅनल. टील देन गुड नाईट एंड मोगा. सो बाय. गुड इवनिंग आवर यूट्यूब फॅमिली. सगळीं कशें आहाय तुमी? समजता तुमी सगळीं बरें आहाय म्हणून. हांवूय बरो आहा, काम बी सगळें बरें चलता. आनी आयज जल्माचो दीस. शनैया फेराव फ्रॉम बेनावली. We wish you a very happy birthday and many returns of the day. May God bless you. And Shania, it's written Shania Ferio. Sorry if I have pronounced it wrong. May God bless you. These two jazz this fully happy birthday म्हणून उडास करता तुजो. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो.